मायकलाच्या फुडारपणान पयली सीएलपी बसका, लोकसभा पंचायत वेंचणुकाचेर चर्चा। पंचायत वेंचणुकेंत आमदारांचे पॅनल, आमदार ना थंय पक्षाचे नव्या अध्यक्षांनी घेतलो ताबो। सुदीन बाबूशान मंत्रालयांत घेतलो ताबो। बाबूश म्हणटा खाती म्हत्वाची, जिल्लोधिकारी कचेऱ्यो कूळ मुणकार केशी, वेस्ट मॅनेजमेंटांत लक्ष। सुदीन म्हणटा खंयच्याय खात्याक न्याय। उद्देगीक वसणुकांनी रस्त्यांची दशा, जीएसआयन काडली सरकाराची खरडपट्टी। वेंचणुके आदी दिल्ली 5 कोटीचें बजेट शेळेलें। नवो सरकार येवनूय खंय कामां जाग्यार पडनात। शहबाज शरीफ पाकिस्तानाचो नवो प्रधानमंत्री, संसदेत बिनविरोध वेंचलो नवो प्रधानमंत्री। रातचो सोपूतविधी, इम्रानाच्या पीटीआय वांगड्यांचे संसदेत सामुहीक राजीनामे। खेळा खातें दुर्लक्षीत, खेळा बजेटूय उणें। खेळगड्यांच्या सिलेक्शनांत राजकारणी मेतेर जावंक जायना, गुणवत्तेचेर सिलेक्शन जाय। मंत्री गोविंदान घेतली खेळा खात्याची बसका। वास्को बायणा रामनमीचे मिरवणुकीचेर फातर मारलो म्हूण बोवाळ, गटांचें पेटलें। डीवायएसपी म्हणटा पुरावे तपासून एक्शन, आमदार मागता निष्पक्ष चौकशी। सांखळेचो आदलो नगरसेवक, काँग्रेसीचो खडेगांठ फुडारी, सीएमाक वेंचणुकेक टक्कर दिवपी धर्मेश सगलांनी पोलिसांनी उखल्लो। खंडणीवाल्यां कडेन खंय लिंक, खंयचेय खिणाक अटक। संसड्यावेल्या लेगसी कोयरा विशीं रिपोर्ट परस्पर विरोधी, हायकोर्टान सरकाराक उजरायलो। कोयराविलो नेमको कितलो, 65% काय अर्ध्या परस उणे, मागली सरकाराची जाप।